खाजन शेतां काबार जातली म्हूण नवो बोरये पूल बांदपा खातीर थळाव्यांचो विरोध आसा। हो विशय आयज फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी विधानसभेत मांडलो। बोरये पूल बांदपा खातीर कितली घरां आनी खाजन शेतां काबार जातली म्हूण आमदार विजय सरदेसायन मुख्यमंत्र्याक प्रश्न विचारलो। आता हो जो ब्रिज येता, बोरयेचो ब्रिज येता, हो ब्रिज खाजन जमनींतल्यान पासार जाता। शेतकऱ्यांचे प्रमाणे CRZ नोटिफिकेशन अशें म्हणटा की खाजनां काबार करून तातूंत कन्स्ट्रक्शन करूंक मेळना, हें प्रोटेक्टेड अशें म्हणून म्हणटात। म्हणटकर हांव एक पॉयंटेड सप्लिमेंटरी म्हजो पयलो घालतां की कितलीं घरां आनी कितलें खाजन जमीन ह्या ओरिजिनल अलायनमेंटा खातीर काबार जाता आनी 7 अलायनमेंट्स जे प्रपोज केले तातूंत तो खंयचो अलायनमेंटान कमींतले कमी घरां वतात आनी कमींतले कमी खाजन जमनी पेड्यार जातल्यो। हें जातकर तूं थंयचे शेतकऱ्यां बरोबर, तूं नॉट MLA मिनिस्टर, तूं वचून ते बोरयेचे आनी लोटलेचे शेतकऱ्यां बरोबर बसपाक तयार आहा की बाबा कित्याक म्हाका सारांश जो कळटा, ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एनवायरमेंट सांगता ते भशेन ब्रिज जातलोच, आतां कोणाची जमीन वचपाची, म्हजी काय तुजी, हो इशू म्हूण हो सारांश तो घेता। हें म्हजी काय तुजी आनी तातूंत सगळ्यान बेस्ट अलायनमेंट खंयचो हें उलोवपाक तूं वचपाक तयार आहा आनी ते शेतकऱ्यांक आनी लोटलेच्या लोकांक मेळपाक तयार आहा, कित्याक तूं लोटले ह्या दिसांनी भोंवता म्हणटा तुवें वचूंकूय जाता आनी तांकां मेळूंकूय जाता। हें तूं तयार आहा काय म्हणटा हांव करपाक। बोरये पुला खातीर एकूय घर मोडचें पडचें ना। शेतकऱ्यांची खाजन शेतां वांटोवपा खातीर सरकारान यत्न सुरू केल्या म्हूण आमदार विजय सरदेसायन विचारिल्ल्या प्रश्नाक मुख्यमंत्र्यान जाप दिली। तशेंच ह्या संदर्भात लोटलेच्या शेतकारांची भेट घेवन तांच्यो समस्या सोडोवपाक आपूण तयार आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। पयलेच फावटी ह्या 10 वर्सांक तशें पळोवंक वचत जाल्यार सगळे ब्रिज, जुवारी ब्रिज सुद्दां म्हणजे पयलीं खूब पयलीं 30-40 वर्सां बांदता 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 करून थंयच उरलेलो। द सेम वे द बोरी ब्रिजाची गत आसा आनी ताकाच लागून बोरी ब्रिज जो आसा पळय न्ही हो गोवमेंटान बांदूंक घेतला आनी डॅट कम्स अंडर डॅट हायवे, म्हणजे आमी येवटेंतल्यान जो बेळगांवांतल्यान जो हायवे वता ताजो रस्तो अप टू कुर्टी पर्यंत जाला आनी येवटेंतल्यान जो वता म्हणजे परत ढवळीच्यान डायरेक्ट पणजे येवपी रस्तो तो फक्त मदलो पॅच उरला। आतां रिगार्डींग लोटलेच्यान मिसींग लिंक जो आसा वेर्णा इंडस्ट्रियलिस्टा खातीर तो येवन लोटले थांबला, ताकाय खबर आसा, तो जाणा। आनी इन लाँग रन हो तसो पळोवंक वचत जाल्यार इंडस्ट्रीच्या दृश्टीन म्हणजे आमी आतां पळयता जर पर्वरी जाल्यार तो रस्तो वचपाकूय गरजेचो आसा। पण एक गजाल की बोरी ब्रिज हो परत बांदपाक जाय आनी ताका लागून ताणें जें म्हटलां की 7 अलायनमेंट केल्ले, खंयचो अलायनमेंट घेता, म्हाका दिसता हांवें अपलोड केला त्या क्वेश्चनाचेर, बाकीचे सगळे अपलोड केला। बट आत्तां जो आमी अलायनमेंट घेतला ते डॅट सर्कल फ्रॉम द फोंडाच्यान येता त्या सर्कला कडल्यान फुडें तुका खबर आसा तो 7वो अलायनमेंट नंबर 7 हय, म्हणजे तो गणपतीचें देवूळ जे धाकटें त्या हेज्या कडेन आसा पळय, जो लो लायंग रोड आसा जो सदांच तसो थोडोसो पावस पडलो काय तो बुडटा, लो लायंग एरिया, थंयच्यान तो डायरेक्टली म्हणजे तुज्या विदावट एक सुद्दां घर जें आसा पळय न्हू हें डॅमेज जायना। टोटल लँड जी आसा 39.3184 हेक्टर खाजन लँड, इट इज एन 11.01 हेक्टर आनी एकूय घर जें आसा पळय न्ही हें डॅमोलिश करचें पडना ह्या अलायनमेंटा खातीर। त्या आमकां लोकांचें घर अलायनमेंट करपाचें ना। म्हाजे सेंटिमेंट्स त्या शेतकऱ्यांच्या कडेन आसा। आमचो मिनिस्टर बाब एलेक्स त्या सगळ्या शेतकऱ्यांक घेवन नितीन गडकरीकूय मेळ्ळा, तेणी तांकां आजुनूय बी जर कितें प्रोविजन करून तेंची लँड वाचोवपाक शक्य आसा जाल्यार ती लँड जी आसा पळय तितकी आमी वाचयतात। आमी GCZMAचें एप्रुवल जें आहा ह्या प्रोजेक्टा खातीर तें इन प्रोसेस आसा, तुवें म्हटलें त्या प्रमाणे इन प्रोसेस आसा, ताजें एप्रुवल आमी घेतलें। ओके, दुसरी गजाल, तेणी लोटलेंतले जे शेतकरी आहा पळय न्ही, पयर मिनिस्टर गडकरीक मेळपाक आयिल्ले तेन्ना तितक्या जाणांक हांवूय पर्सनली मेळ्ळा त्या मिटिंगेक, आमी दोगूय जाण मिनिस्टर आनी हांव आसलो आनी परत त्या शेतकऱ्यांक मेळपाची म्हाजी तयारी आसा। हांव गोंयांतल्या कोणायकू ज्या ज्या विशयाचेर जाय पळय न्ही ताका प्रत्येक फावटी मेळटा आनी त्या खातीर तेंचे जर इश्यूज आसत जाल्यार हांव पर्सनली इंटरव्हीन करता आनी रिजॉल्व करता। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।